आमदाराक सांगता हांव, आमच्या आमदाराक सांगता हांव की जर तर तुवें एक मनीस सांगता म्हणून जर तो रस्तो थंय घातला जाल्यार तुका आतां ह्या विशयाचेर आमकां आन्सर दिवचें पडटलें. जबाबदारी तुवें घेवची पडटली. तुवें त्या मनशाचें नांव घेवंक ना. नांव घे. आमी जे लोक आसा ते कोण मायग्रंट घेवन थंय हें जाल्ले न्हू, झोपडपट्टी न्हू त्यो पुर्तुगेज टायमार ते देवस्थान आसा ते चारूच जाणना थंय. ते जागृत देवस्थान आहा थंय आसा. ते कर्म करता साद्यान सादो मनीस बसून किशान पिसो मनीस बसून तो रस्तो थंय दाखोवचो नासलो. हे कर्म तुवें केला. गोविंद गावडे एमएलए न्हू, तेणें स्वता येवन सांगलें न्हू, आनी कितें नांव घेतलं तेणें स्वता सांगलें न्हू. एक मनशान आपणाक सांगलें म्हणून घातलें. जर तर इतली कर्म हांगा आसा जाल्यार हें अशें घडोवंक शकना. तुमी जर हे सगळें वाचीत जाल्यार तुमकां कळटलें हांगा कितलेशे घोडबंगाल करचे पडटा 25 मिटरार करपाक. आनी तेणें नांव घेवंक ना. तो आमच्या इलेक्शनाक बसलो आतां आमकां कशें कळटलें तें ताका सांगपाची गरज आसा. नाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी तेणें घेवपाक जाय. तुवें घातला रस्तो आमदाराच्यान घालूंक शकना. आमदार मोर्ताची जबाबदारी हांगा आसा. मोर्तान आमकां आन्सर दिवचें पडटली. फिजिबिलिटी गोविंदा कडेन आसली. गोविंदा कडेन फिजिबिलिटी आसली आमच्या रस्त्याची. फिजिबिलिटी कोणें पळोवप आसता. गोवा गव्हर्मेंट गोवा पीडब्ल्यूडी मोर्तान पळोवचें आसलें आनी वयल्याच्यान जे सर्वे केल्ले पळय तेजेर सविस्तर म्हायती तेणी जाणून घेवपाची आसली आनी मागीरूच तो रस्तो 150 रुपयांक जाता तो रस्तो 100 रुपयांक करूंक सोदता. आमची मागणी आसा. आतां हेजेर आमकां जस्टीस जाय. परवरीन जे जालां तें वाच पयलीं आमदाराक सांगता. ते पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर पयलो जावन गेलो ते काब्रालाक सांगता तुवें आमकां फटयल्या, तुका आमकां फटींग म्हणचो पडलो कित्याक तूं येता आसतना तुवें कर्म पयलीं केल्लें आसा तें हें जाणून तुका खबरच नासली. पीडब्ल्यूडी जेन्ना नॅशनल हायवे तुवें हातीन घेतलो तूं उलोवपाक लागलो आनी ते पट्टेर दाखोवंक लागलो पळय ही म्हायती तुका आसूंक जाय. तो 25 मिटराचो हायवे जो जाता तो कशा तरेन जाता आनी खंयच्या हेजेर जाता. आतां जर तर हितून जे नॉर्म्स घातले तुमी 5 वर्सां फाटीं आमी अंडरटेकिंग घेतलेलें आसा ते बोमान घेवंक शकना. कित्याक बोमान जर अंडरटेकिंग घेतल्या सायडीक घेवना. घरां खंय शिफ्ट करूंक जाता, गाडयो खंय शिफ्ट करूंक जाता आनी कितें आसलें खंय शिफ्ट करूंक जाता. तळयो आनी देवस्थानां आनी आमचें कल्चर शिफ्ट करूंक मेळना. हे लॉंग विजन केल्लो हो रस्तो ताका बायपास आसतना हे गोविंदान कित्याक खंय घातलें हेजो जबाब ताका दिवचो पडटलो आनी हांव जे विचारता पळय तेजे आन्सरूय ताका दिवचें पडटलें. एक मनीस म्हणजे गांव ते मनशान वचोंक नासलो. हे गांवांत राहणारे मनीस आसा पळय तेंचो तो गांव आनी आमची लढाई आसा फक्त गांव वाचोवपाक आनी आमचें कल्चर वाचोवपाक. हेजेर आमी खूब उलयले पूण खरेंच जाबूच काडिना. हांव खूब उलयलो, नांव घेवन उलयलो, सगळें उलयले. तो सीएमूय उलयना, तो गोविंदूय उलयना, तो काब्रालूय उलयना पूण मोने रावन चलचें ना. आमी कितें मायग्रंट येयल्ले न्हू थंय. ते गांवांत राहणारे आनी खूब कश्टकरी लोक सगळे. आमी गांवा कश्टाचो पयसो ते कोर्टान घातलो कित्या खातीर आमचें अस्तित्व राखपा खातीर. ही गोंयकारांकूय हांव एक हें दिता कित्याक जस्टीस ही आमकां जायी आनी जस्टीस मेळपा खातीर आमी आमकां ऑलरेडी सोंपयल्लेंच आसा. आतां तुमी समस्या आमचे तलवार हांगा आसा तरी आमी उलयता कित्याक मरा पर्यंत झगडटले. जर तर लोकांक दिसता हय खरें हें परवरीन जालां ते मोठ्या मनशा खातीर फेवर केल्लो आहे गोवोरमेंटान आनी बोमकारा खातीर हो न्याय कित्याक मेळना. म्हाजे कडेन सगळो प्रूफ आसा जाल्यार तुजे कडेन जावं वाचून पळया. ते वाचपा सारकें आतां तितलें हें जावचें ना. भरपूर आसा कन्सेंट आमकांय खबर नासलो. फाटल्या उपरांत कळटा. इन शॉर्ट परवरी मोठे मनशा खातीर कितें केलें मोठ्या मनशा खातीर पीडी सेक्शन लागलेले बसून तेणी फाटी घेवन ती तेंच्या भितर येताली पळय सगळी आस्थापना सगळी ती भायर काडपा खातीर सगळे षडयंत्र हितून आसा. ते जेन्ना केसी केले आनी आमची केस आयकोनूच घेयना मरे. आनी हें घडलां पळय न्हू हें भायर गेल्ले भितर हाडले परते तुमी आनी आमची केस आयकोनूच घेयना. आमी कितें सामके गरीब खेडवळ गांव म्हणून आमकां काबार करून म्हटलें तुमी. हेजे प्रत्येकान ह्या गोवोरमेंटाक आन्सर दिवचें पडटलें आमकां. आमी बेश्टे बोब मारिना हांगासर. एक तर आमकां काबार करा आनी सांगा की आमी ना थंय जायना पूण आमी हुकुमशाहीन काबार करता. बोमकां आमी मानता हुकुमशाहीन काबार करता एका लोकशाही ना. म्हाजें म्हणणें आसा हे जे बोमान घडटा ते लोकशाही पद्दतीन घडना हुकुमशाहीन घडटा. खंयचीच गोश्ट थंय जी घडल्या ती हुकुमशाहीन घडल्या. गोविंद बसून तो येता आसतना येदेशे रोड 3 मिटराचे आसले आयज 25 मिटराचे जाले आनी 5-10 वर्सांनी ते थंय पावतले हेचो विचार करपाची गरज आसा. आमी झगडटा ते आयज परवरीकारांक एक न्याय आनी बोमकारांक कित्याक एक दुसरो न्याय. आतां ह्या गोश्टीचेर येता आसतना पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर एक्स पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर काब्रालान तुमकां घेवन एक हें दाखयल्लो तुमकां खबर आसतली ती. आतां हे काब्रालाक आमकां आन्सर दिवपाची गरज आसा. ही 1922 घडलेली गोश्ट तुका खबर नासली जाल्यार ही बंडलगिरी तुवें हे लोकां समोर कित्याक दवरली गोंयच्या समोर. ही तुमकां खबर आसली न्हू आमकां खबर नासली तुमी कितें केलां तें. आमी विचार करताले 45 मिटराचेर पत्रादेवीच्यान गिरी पर्यंत रस्तो जो 45 येता तो थंय पावतकूच 25 कसो जाता. हे सगळे मोठे लोकांचे हित जपून केल्ले आसा. तशेंच हांव म्हणटा जितले तांकां हक्क आसा तितलोच बोमकाराकूय हक्क आसा. हे गोंयांत तितलेच अस्तित्वाचे आमी आसा. जो न्याय तांकां दिला तो बोमकाराकूय मेळपाक जाय. कंटेन जेन्ना 18 आनी 19 हो कन्सेंट सायन जालो आनी हो कायद्या प्रमाणे जर तुमी सगळो फेवर करून हे बिल्डर लॉबीक मोठ्या मनशांक फेवर करून जर 25 हाडलो हो एक्चुअली परत उलयता ते रिपीट करता कित्याक 45 कोण दिना आमी अजाप जाले बाबा हांगाच कित्याक हो कायदो. पूण हो कन्सेंट सायन करता आसतना सगळे आतां वाचले जाल्यार हांव तुमकां दाखयता हें पळय म्हाजे कडेन हातीन आसा हें. हितून व्हडल्या व्हडल्या लोकांनी 3A सेक्शन इम्पोज जाल्या उपरांत सीडी लागल्या उपरांत खंय तरी ते येयले कोर्टा समोर आनी तेणी सांगलें की आमकां खबरच ना कितें जालें तें. आनी तांकां हे गोवोरमेंट आमकां सपोर्ट करून तेणी तांकां परते नोटिफिकेशन काडपाक लायलें आनी परते नोटिफिकेशन काडून जे तेंचे हितून 3D सेक्शन लागले सगळे लागले म्हणजे ती एक्वायर जमीन आसा पळय ती तेंच्या हातीन येयली. पूण ते सगळे भायर ओडून 25 मिटराचेर दवरून तांकां सेटबॅक दिवन खंय तरी FAR वाडोवन दिवन सगळ्यो गोश्टी करून हांगा खंय तरी आयज उड्डाण पूल उबो जाता थंय आनी तितूनय ते 5 वर्सांची तांकां हें दिल्या. ज्या दिसा तेजें इनॉग्रेशन जातलें पळय तेच्या उपरांत 5 वर्सांची तांकां हें आसा की जर तर आनीक वाडोवचें पडलें जाल्यार ते चौकशेन आपलें सगळें करतले. हें परवरी शक्य जातलें कित्याक ते बिल्डर आनी ती शॉपां सगळीं. पूण ही गोश्ट बोमान लागू जावची ना कित्याक आमी राखता ते आमच्या देवस्थानां आमच्या सायडीक जी आसा पळय ते एक्चुअली 25 मिटरूय मेळना ही तांकांय खबर आसा. पूण तेच्या भायर जेन्ना तो फुडें वयतलो हो जो नॅशनल हायवे प्रोसेस आसा पळय तो लॉंग विजन दवरून करपाचें हें आसा. हे हितून हें करता आसतना व्हडल्या लोकांचो हीत जपून जर तुमी करूंक सोदता जाल्यार तें जावंक शकना. कित्याक फुडें जर